मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू वन मोर न्यू व्लॉग. तर कशी असता तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतरी, एकदम मस्त मजेत. आणि आम्ही बी बरी असा, एकदम मस्त. तर आज बुधवार आणि सकाळची नी आता झाल्या 10:30 आणि जस्ट मी शॉवर घेऊन आयले आणि ब्रेकफास्ट करपाक वतालें. तर पहिली म्हटलं की चला व्हिडिओ स्टार्ट करया, तुमकां हा हॅलो गुड मॉर्निंग विश करया आणि मागीर म्हटलं मुखारली कामां करया. तर हय 10:30 जावन गेली, हय 10:35 जालें आणि जस्ट मी हांव आतां वता ब्रेकफास्ट करपाक. ॲक्च्युली कितें जालें जाणा, कितें जालें इन सेन्स म्हाज्या डेलीचेंच तें. आतां कितें जाता की सकाळ फुडें उठल्या त्या बरोबर न्ही ह्या दिसांनी हांव कितें करतां की घरांतली जी सगळीं कामां आसता पळय न्ही, सगळीं कामां इन सेन्स जी मॉर्निंग रुटिनाची कामां आसता, झाडप बी ते, ब्रेकफास्ट रेडी करप, ते सगळें करता आणि पहिली शॉवर घेता आणि मागीर न्ही देवाचें बी करता आणि मागीर ब्रेकफास्ट करता. तर आता गरमेचे सीजन स्टार्ट झालं असं ऑलमोस्ट, तर माझं नी आता हॉच रुटीन असतं, सकाळ उठप, बेगी बेगीन सगळी कामां करपाची, सगळी इन सेन्स लंच सोडून बाकीची जी कामां असतात पण घराची सदां करपाची ती करपाची आणि मागीर न्हावन बिवन ब्रेकफास्ट करपाचो. कित्याक गरमी जाता नी, जायना रावपाक, सो न्हाले की मातशें बरें दिसता, फ्रेश फील जाता अशें म्हणून पयली नी हांव न्हावता आणि मागीर ब्रेकफास्ट बी करता. ॲक्च्युली अशें फील जाता की उठ्ठना चल पयली न्हावया म्हणून, बट कितें जाता पयली न्हावपाक गेले नी, न्हावले की मागीर झाडप बिडप, देवाची पुजा करता, मागीर ब्रेकफास्ट रेडी करपाक टायम जाता, मागीर हेका वचपाक लेट जाता नी, गडबड जाता सगळीच, अशें म्हणून पयली हेज्या रिलेटेड जी कामां आसता पळय ती करून घेता आणि मागीर सुशेगात न्हावन बिवन हांव माझा आरामात बसून ब्रेकफास्ट करता. तर 10:30 जाल्ली आसा आणि हो गेलो हेची सगळी आपली कामां जी असा ती केली, पूजा बी केली देवाची हांगा आणि हो गेलो कामा खातीर आपण. आता तर हांव एकलेंच असा घरा कडेन, पहिली ब्रेकफास्ट करून घेता मागीर लंच कितें करपाचें पळोवया. चला तर या, खूप टायम झालो असा, 10:30 जाल्या, भूक बी म्हाका खूप लागल्या, तर ब्रेकफास्ट करया आणि मागीर मेळया. तर तुम्ही हांगासर पळोवपाक शकता देवाची पूजा बी आसा पळय न्ही, ती हेणे केल्ली आसा. सकाळी उठून न्हावन धुवन तेजे पयली काम असता ते देवाचे पूजा करपाचे. देवाची पूजा केल्या बगर तो खंयच वचना केन्नाच, कितलेय सकाळी वचपाक पडो, कितेंय जावं, देवाची पूजा ही तो पयली करता. सो देवाची पूजा जाल्ली आसा आणि टायम तुम्ही पळोवपाक शकता 10:35 जाल्ली आसा. तर या किचनान तुमकां दाखयता आयज ब्रेकफास्टाक कितें केला ते. सो ब्रेकफास्टाक आयज हांवें रव्याच्यो भाकरी केल्ल्यो, सो तीन जाता न्ही म्हणून एक बारीक शिल्लेशें पीठ दवरून चार केले, तीन करना न्ही अशें म्हणटा म्हण. सो हो आपल्याले दोन खावन गेला आनी ह्यो म्हाज्या वाट्याच्यो आतां म्हाका खावूं जाय. असो गॅस परत गरम केला, थंड जाल्या न्ही सामक्यो. आनी ब्लॅक टी च्या, ॲक्च्युली अशी हांव च्या मोस्टली करून दवरिना, आयज करता आसतना मातशें चड केली, बेगीन पितलें हांव ह्याच्याच वांगडा च्या अशें म्हणून केल्ली. हो सदांच म्हाका म्हणटा आपणा एकल्याकच पिवपा पडटा च्या, तूं कित्याक पिना अशें म्हणटा म्हण. बट मागीर म्हटलें आसूं गरमेन जायना म्हणून न्हावन घेवया म्हटलें पयलीं. सो ही भाकरी गरम करपाक दवरल्या, च्या पिता आनी हे चणे लावन घेतल्या. चणे इन सेन्स ब्लॅक चना जे आसता पळय न्ही, ते कुकर लागता पयलीं वचपाक, सिटी येवचे पयलींच कुकर वचपाक लागता. सो शिजल्यात, सो ह्याचे कितें करतले न्ही ते मागीर दाखयता तुमकां. आजून मायंडान हांवूच कन्फ्यूज आसा म्हण, आजून मायंडान फिक्स ना की कितें करपाचें म्हणून, सद्या हांवूच कन्फ्यूज आसा. पोया मोस्टली चना चाट करतले म्हणून, नाजाल्यार चण्याची भाजी बी कितें, पण आयज नॉनवेज न्ही, हो मागीर बेजारता नॉनवेज दिसा बी वॅज खावपाक पडले जाल्यार. सो पळयता चना चाट करता ना जाल्यार, खूप दीस जाले न्ही खावत नाशिल्ली चना चाट म्हणून घातलेले, सकाळी ब्रेकफास्ट करतले आनी ह्या टायमार मागीर चाट खावपाक मेळटा न्ही अशें म्हणून. बट ब्रेकफास्टच इतलो लेट जाल्यार चाट आनी कितें, पोया कशें कितें ते मागीर कितें करता ते तुमकां दाखयताच, मागीर सांगता कितें केलें ते. चला तर पयलीं च्या पिवन घेता. तुमकां म्हटलेलें न्ही की ब्लॅक चना जो हांवें उकडून दवरला पण तेजे कितें करता ते तुमकां सांगता म्हणून, आजून कांयच करूं ना, तो बॉयल केल्लो न्ही सकाळी तसोच किचनान दवरिल्लो आसा, म्हटल्यार ते कुकरांतल्यान काडून उदक बी न्हिसतलें आनी ड्राय जावपाक तसोच दवरला. तेजे कितें करूं कितें करूं करूं तशेंच उरला. आयज बुधवार न्ही, नॉनवेज आयज नॉनवेज खातात, सो कितें केलें न्ही वॅज, तेजी ग्रेवी बीन जाल्यार हो बेजारतलो म्हटलें, कित्याक नॉनवेजा दिसा वॅज बेजार येता न्ही खावपाक, ताका लागून. सो तो तसोच आसा. मागीर चाट जर केलो न्ही, हो कांय ना घरा कडेन, हांव एकलें खावन खावन कितलें खातलें आनी तो खालो न्ही, मागीर दनपारचें जेवपाक वचना, हॅवी जाता न्ही तो, मागीर जेवना जालो हेगेलो बोवाळ आयकपाक पडटलो. सो ताका लागून तो तसोच आसा दवरलेलो, रांदता रांदता एक दोन अशें तोंडार मारल्यार तितलेंच आनी कांय ना, तसोच आसा. सो पळोवया सांजचें बी मागीर कितें करपाचें जाल्यार तेजें. तेज्या पयलीं म्हटलें हांव न्ही आतां किचनान रांदतालें,
सो रांतालेन्सेस काय स्पेशल ना, जे नॉर्मल आमचे जेवण असता पण तेच जेवण. त्यांनी फ्रिजान आशिली सुंगटां, तर सुंगटां खूप दिस झाले की सुंगटांक रोकडो वास मारता न्ही, सो तर काढले हांवें. आनी कितें करूं कितें करूं अशें चित्ता चित्ता एक रेसिपी मायंडान येयली, तर म्हटलें चला मातशी डिफरंट अशी रेसिपी आसा जी रेगुलर जे आमी सुंगटाचे कितें करता न्ही तेच्या परत मातशी डिफरंट अशी, तुमच्या वांगडा शेअर करया म्हटलें. तुमकां आवडलें जाल्यार तुमी बी ट्राय करून पळयतली अशी म्हणून. तर डिफरंट इन सेन्स आमी रेगुलरली सुंगटाचे हुमण, किसमूर म्हण या फिर फ्राय करून खातात. तर हांव जी रेसिपी तुमच्या वांगडा शेअर करता पण ती आसा प्रॉन्स ऑमलेट, म्हणल्यार सुंगटाचे ऑमलेट टायप. ऑमलेट टायप न्ही, ऑमलेट सुंगटाचे ऑमलेट जी आसा पण ती तुमच्या वांगडा शेअर करता. तर मातशे डिफरंट आसा, आयकपाक बी मातशे डिफरंट दिसता न्ही, रेसिपी बी डिफरंट आसा. ऑमलेट इन सेन्स आमी फक्त कांदो टमाट ताती घालून करता न्ही, हितून आनी खूप एक्स्ट्रा इनग्रेडियंट बी वयता, म्हणल्यार खुबशे आनी साहित्य लागता. तर चलात तर या किचनान तुमकां दाखयता सुंगटां बी हांवें क्लीन करून दवरल्या की कशें करता ती. इजी रेसिपी, तुमी स्टार्टर म्हणू शकता जाल्यार सायड डीश बी म्हणू शकता. तर चलात या किचनान तुमकां दाखयता, तुमकां आवडली जाल्यार मागीर कमेंट करून सांगपाक विसरनाकात हां. चला या किचनान. तर तुमी हांगासर पळोवपाक शकता हांवें ही घेतल्या हांगासर सुंगटां. सुंगटां जी आसा पयली ती क्लीन करून धुवन बी घेतल्या, आजून हेका कांयच लावना. सो तुमी न्ही जितली बारीक सुंगटां मेळटा पळय न्हू तितलो बरो टेस्ट येता, म्हटल्यार शिजपाक बी बरो इजी वयता आनी टेस्ट बी बारीक सुंगटांक बरो आसता न्ही. इफ सपोज तुमच्या कडेन बारीक सुंगटां अवेलेबल ना न्ही जाल्यार तुमी मोठी सुंगटां जी आसता पळय न्ही तेचे कुडके करून बी घेतल्या. आतां हांगसर हांवें थोडीशी सुंगटां घेतल्या आमकां दोग जाणांक पावपाची सारकी, म्हणल्यार दोग जाणांक खूब इनफ आसा ही सुंगटां, तितली सुंगटां घेतल्या. मागीर हितून हांव घालतां ग्रीन चिली, दोन ग्रीन चिली हांवें उबे कट करून घेतला. टमाट एक मिडियम सायजाचे टमाट बारीक चॉप करून घेतला. आनी हांगासर हांवें घेतल्या दोन काने, म्हटल्यार एक मिडियम सायजाचो असो आशिल्लो एक बारीक कानो बारीक चॉप करून घेतला. सो हे सगळे आमकां आतां मिक्स करून घेवपाक जाय. सो हे आमी हांगासर मिक्स करून घेवया. हे मिक्स करून जातकच आमकां आतां हितून घालपाक जाय बाकीचे सगळे आमचे साहित्य, म्हटल्यार मसालो बीन. तर मसालो म्हटल्यार हांवें हांगासर घेतला हाफ स्पून कोरियंडर पावडर, हाफ स्पून जिरा पावडर. जिरा पावडराच्या जाग्यार तुमी अख्खा जिरा बी घेतल्यार आतां कांय प्रॉब्लम ना. मीठ अकॉर्डिंग टू टेस्ट, थोडोसो हळदी पावडर 1/4 स्पून इतलो, हाफ स्पून रेड चिली पावडर आनी हाफ स्पून गरम मसाला पावडर. रेड चिली पावडर जो आसा पळय तेची क्वॉन्टिटी तुमी तुमच्या अकॉर्डिंग कमी जास्त करूं जाता. सो हे सगळे हितून घातले की ना आमकां आतां हे बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. तर तुमी हांगासर पळोवपाक शकता की मसालो जो आसा पळय न्ही तो मिक्स जाल्लो आसा. आतां आमी हितून घालया लिंबाचो रस. हांवें हांगासर न्ही फक्त अर्ध्या लिंबाचोच रस घातला, कित्याक टमाट बी आसा न्ही मागीर तें चड आंबट जाता म्हणून. सो हें मिक्स करपाचें आनी अशेंच न्ही सद्याक आमकां 10 ते 15 मिनटांनी धांपून दवरुपाक जाय. जर तुमच्या कडेन चड टायम ना न्ही जाल्यार 5 मिनटां सुद्दां दवरल्यार जाता, पूण थोडो टायम न्ही आमकां हें मातशें मॅरिनेट जावपा खातीर सुंगटां दवरुपाक जाय सायडीन. सो हें हांव सद्याक न्ही बरें मिक्स केलां तें आतां हांव धांपून दवरितां. चड न्ही 10 ते 15 मिनटां खातीर हांवें आतां धांपून सायडीक दवरता अशेंच, आनी मागीर हितून कितें घालपाचें पळय न्हू तें मागीर दाखयता. सो 10 मिनटां खातीर अशेंच सायडीन दवरुया. तर 10 मिनटां आमची जाल्ली आसा हांगा, 10 मिनटां मायजच जाली दिसता, 1-15 मिनटां सुमार जाल्ली हांवें धांपून दवरल्या. सो हेकांनी आतां बरो उदक सुटला, म्हळ्यार कांदो आनी टमाट आसा न्ही हितू भितर, सो लिंबू घालतकीर हेकांनी उदक सुटलें. सो आतां आमी घालया बाकीचें सगळें साहित्य. सो सगळ्यांत पयलीं हांव हितून घालतां रवो. अर्दी वाटी सुमार हांवें हो रवो घेतलेलो आसा, ही बारीक वाटी जी आसा पळय न्ही तेजी अर्दी वाटी हांवें रवो घातला. तो मातसो मिक्स करून घेऊया. सो रवो मिक्स केला न्ही, आतां आमी हितून घालया सगळ्यात मेन म्हटल्यार ताती.
सो हांवें हांगासर घेतला एक ताती आनी हितून तेच्याच वांगडा कथमीर, ग्रीन कोरियंडर. आतां हें सगळें जें आहा पळय न्ही तें आमकां आतां बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. सो हांवें हांगासर जो रवो घातला पळय न्हू तेच्या जाग्यार तुमी न्ही अर्दो रवो आनी अर्दे तांदळाचें पीठ बी घालपाक शकता. सगळें तांदळाचें पीठ घालप ना, तांदळाचें पीठ जर सगळें घातलें न्ही तेन्ना वावड जावन येता, गरम आसतनाच बरें लागता, मागीर मातशें थंड जालें की ना खावपाक जायना. सो अर्दो रवो अर्दे तांदळाचें पीठ किंवां अर्दो रवो आनी अर्दे बेसन बी तुमी घालून हें मिक्सरण तयार करूं शकता. हांवें हांगासर सगळो न्ही रवोच घातला. सो हें आमचें बॅटर जें आहा पळय न्ही तें तयार जाल्लें आसा ह्या प्रमाणे. तर आमी न्ही आतां फ्राय करून घेवया. सो हांगासर आमचें पॅन जें आसा पळय न्ही तें गरम जाल्लें आसा. तूं अशें ना की तुमी पॅनच घेवपाक जाय म्हणून नॉनस्टीक, तुमी न्ही तवो बी घेतला जाता वयल्यान तव्याचेर बेगीन जाता, खूब घालपाक मेळटा न्ही तवो व्हड आसता न्ही. बट हांवें हांगासर घेतला पॅन. आतां आमी हितून घालया थोडेशें तेल आनी तेल जें आसा पळय न्ही तें मातशें तापलें की ना आमकां आतां हितून सुंगटाची जी ऑमलेट जी आसा पळय न्ही ती घालून घेवपाक जाय एक स्पून आनी तें मागीर अशें पातळ अशें स्प्रेड करपाचें. चडय दाट घालपाचें ना, शिजपाक खूब टायम लागता न्ही आनी खावपाक बी बरें लागना. आनी पातळ जर चड घातलें न्ही त्यो मोडटा मागीर, परतिता पळय न्ही आमी तेन्ना टर्न करता तेन्ना मोडटा. सो ना चड दाट ना चड पातळ अशें आमकां हें आतां बॅटर स्प्रेड करून घेवपाक जाय. तवो बी आसलो न्ही जाल्यार बऱ्याक पडटा, एट अ टायम खूब घालपाक मेळटा न्ही. सो हे पळयात हांवें हांगासर तीन जे आसा पळय न्ही ते घालून घेतल्यात. आतां ह्यो आमकां पयलीं एक सायडीच्यान भाजून घेवपाक जाय शिजोवन आनी मागीर न्ही हें आमी परतून परत दोनी सायडीच्यान बरें खमंग अशें भाजून घेवप. सो एका सायडीन भाजलेल्यो आसा तर हांकां हांव करतां टर्न. मातशें न्ही म्हटल्यार टर्न करता आसतना सवकाक करपाक जायना, म्हाजे भशेन अशें न्ही मोडन येतली तुमच्योय बी. मातश्यो केअरफुली टर्न करपाक जाय, तशें म्हाका पातळ जाली न्हू म्हाजी आतां ही ह्या सायडीन मातशी पातळ जातली, सो ही कट जाली पळय. इफ सपोज गरज आसा न्ही जाल्यार वयल्यान न्ही आनी थोडेशें तेल घालपाचें आनी हें आमकां न्ही बारीक गॅसाचेर फ्राय करून घेवपाक जाय. गॅस चड मोठो दवरलो न्ही बेश्टेच करपोन येतलें आनी सुंगटां बी जीं आसा पळय तीं आमची शिजची ना. कांदो आनी टमाटाक कांय प्रोब्लम ना शिजपाक, ताती बी रोखडे शिजता, बट सुंगटां जीं आसा पळय न्ही तीं आमकां बारीक गॅसार शिजोवन घेवपाक जाय. तर हें पळयात आमची ऑमलेट जी आसा प्रॉन्स ऑमलेट ती न्ही दोनी वटेच्यान बरी कूक जाल्ली आसा. सो आतां हांव न्ही काडून घेतां आनी दुसऱ्यो घालतां. सो हे पळयात कटलेट्स जे आसा पळय ते रेडी जाल्ले आसा. आतां आमी घेतात जेवण. तर न्ही आतां जाले चार जावन 5 मिनटां आनी हो आतां आयला. आतां इन सेन्स कितले आयले रे तूं? हें ताच्या पयलीं येयला 3. सो हो न्ही आतांच आयला. एका आयज येवपाक लेट जालो एक्चुली. सकाळी गेला पळय न्ही वता आसतना म्हाका सांगून गेल्लो की ना आयज न्ही आपूण जेवपाक येवपाना डायरेक्टली सांजचो येतलो म्हणून, बट ज्या जाग्यार गेले पळय तें काम मातशें बेगीन जालें खंय आनी म्हाका 5:30 सुमार फोन केला आपूण जेवपाक येता म्हणून, मातसो लेट जातलो पण येता म्हणून.
हांवें बी हांव ओके म्हटलें पण म्हाका खबर नाशिल्लें इतलें लेट म्हणून कितें हें 3:30 बी जेवप. अरे बाबा जेवपाक वचत ना, ताळ्या सकयल देंवत ना इतलें लेट जेवपाचें, आमकां संवय ना न्ही. हा पळय आमगेले 1:30 म्हळ्यार जेवण तुमकां खबरच आसा, सो खूब लेट जालो जेवपाक. जेवपाक कशें जायना जालें, हांवें जेवण करून दवरलेलें हो 3 सुमार कितें आयला. ताच्या नंतर येवन मातसो फ्रेश जालो, जेवली आमी, आयदनां बी धुल्या, जस्ट आत्तां आयदनां धुल्या 5 पयलीं, सगळें क्लीन बी केलें. आनी हां तुमकां सांगपाक येलें की ना हो आयज लेट येयलो म्हणून, तर आयला बसला पळय रेस्ट घेता खंय, टायर्ड जालो सकाळीं गेल्लो न्ही आतां. सो आनी भायर कितली गरमी न्ही, वताक वचोंकूच जायना. दिसभर कसो डेली डेली भायर भोंवता खबर ना, म्हाज्यान जाल्यार कशें जावचें ना एक दीस बी वचपाक. म्हाका रोखडी गाडी जाय पडटा ना, बायक घेवन भोंवता. जस्ट जेवल्या बसल्या रेस्ट मातसो घेता, जायना आतां चड म्हळ्यार जेवपाचो टायम चेंज जालो न्ही, आतां सामकी न्हीद येवपाक लागली जेवतकीर. जेवपाक हांव वान जेयलोच ना, इतलेशें जेयलां, तर वाडलेलें तें पण सोडून दिलां सगळें. सो पळय जेयलां आनी बसला, टायर्ड जालो, टायर्ड जालो हय, न्हीद येता पण आतां 4 जालें. आतां न्हिदन उठप केन्ना? हां न्हीद, तुका हांवें सांगू नाशिल्लें टायर्ड जाल्लो न्हीद म्हणून. हॅलो, तूं आनी कोण? न्हिदांक आसा काय म्हणून चल न्हीद, चल मातसो रेस्ट घे, मागीर रोखडो परत उठपाचो टायम जातलो. लोक च्या पिता त्या टायमार आमी जेवल्या. लोकांचो न्ही हो च्या पिवपाचो टायम 4 बीन, आनी आमी आतां ह्या टायमार जेवल्या. म्हाकाच हांसपा येता ह्या टायमार आनी कोण जेवता काय म्हणून. आमी जेवता न्ही, आमी जेवल्यात, जेवतात म्हणटा लोकांक अशें दिसतलें आमी सदांच जेयता म्हणून ह्याच्या टायमार. सोफाच्या त्या एंडाक बसलां हांव, ह्या एंडाक बसलां ना, दोगांय मोबायलान एट अ टायम कॅप्चर जायत ना. रेल्वेच्या ह्या डब्यान हो आनी त्या डब्यान हांव. चलात तर आतां जस्ट जेवल्या आनी एक थोड्या वेळान मेळटा तुमकां. रातची न्ही आतां जाल्यार 9:15, तुमी हांगा पळोवपाक शकता. आनी म्हाजें डिनर जाल्लें आसा कंप्लीट, आनी आयज डिनराक आशिल्ले फ्रुट्स. दनपारां जेवप लेट जालें न्ही, तुमकां तर खबरच आसा, ऑलमोस्ट 3:30-4 सुमार जेवलें. सो आतां जेवपाक कशेंच जायना अशें म्हणून फ्रुट्स, डाळींब, ग्रेप्स आनी एप्पल दिल्लो हेणें म्हाका. सो हांवें ग्रेप्स आनी डाळींब खालो. आनी हो एका वाडूका म्हटलो, हो म्हणपाक लागलो नाका लेट जेवता खं, मातसो दनपारां लेट जेवलो आनी आपा हांगा खंय तरी भायर आसा फोनार उलयता. सो हेका उलोव दी फोनार आनी मागीर थोड्या वेळान वाडटाय, जेवण बी करपाक जाय, गरम आतां. हांव पळय आतां आयलो, लायट पेटयली फस्ट वन व्हिडिओ जेन्ना करता पळय न्हू तेन्ना हॉलाचे 3 लायट्स पेटोवपाक पडटा, नाजाल्यार हांव काळें दिसता इतले गोरे आसून सुद्दां. तोंड पळय ऑयली ऑयली दिसता सगळें, मस्त दिसता खंय, केस बी पळय ते मस्त. आनी खंय 78 नंबर जेवना तूं? जेवया मुगो म्हणल्यार हांव जेवना पळय.
न्हीद येवपा लागली. तुम्ही म्हणटली न्ही सकाळच्यान आम्ही अशीच बसतात त्या कॉर्नराक, हे हांव ह्या कॉर्नराक. तर सकाळच्यान अशें न्ही आमचो डेलीचोच फिक्स प्लेस, हांव ह्या कॉर्नराक मेळटले तुमकां केन्नाय तुमी आमगेर येयले जाल्यार तो त्या कॉर्नराक आसता. तो असो इतलो लागीं बसून टी व्ही पळयता, टी व्ही पळयतली लागीं ती थंय बसून पळयता. आनी हांव सदां सांगा म्हटल्यार हांव चड लागीं बसून पळयता, मॅक्स टू मॅक्स हांव हांगा बसता ह्या प्लेसीचेर ताज्या वयर. सो हांव हांगा बशिल्लें आनी म्हाका डाळींब सोलून दिलें, हांवें तें खालें आनी म्हाका आतां एप्पल नाका जालें म्हजें. दनपारचें लेट जेवलें न्ही अशेंच जाता हॅवी, आनी तें बीन आयज नॉन वॅज न्ही सो जायना. तर आनी मातशें रावन हांव जेयता, हां आतां नाका खंय ताका, आनी मागीर वाडूं मरे मातशें रावन. सो मागीर जेयता खंय. आयचो जो व्हिडियो आसा पळय न्ही तो आतां आयज हांगाच एंड करता, आनी तुमकां सगळ्यांक फाल्यां एक दीस परत मेळपाक येता सांजचे 6 वरांचेर. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय. आनी जर तर तुमी कोणी म्हाज्या चॅनलाचे नवी आसा आनी म्हाजो चॅनल जर अजून सबस्क्रायब करूं ना न्ही जाल्यार सबस्क्रायब करा, आनी बॅल आयकन जो आसा पळय तो बी हिट करपाक विसरूं नाका. चला तर फाल्यां मेळया सांजचे 6 वरांचेर. तो मेरेन बाय बाय.